तशेंच म्हाका विजय सरांनी सांगलें तूं चल फुडें आमी तुज्या फाटल्यान आहा आनी तेणी म्हाका तीय सांगलां तूं जर फुडें सरलो फाल्यां तुजो कितें तुजें बरें जालें बरी गोश्ट घडली आनी फाल्यां तुका फाल्यां ऑफर येयली तूं फाल्यां म्हणची तेणी तेज्या वांगडा गेलो जर तुज्या आपूण फाटीक लागतलो आपूण तुका सोडचो ना आपूण तुका उडोवपाक आसतलो हांव तेंच म्हणटा आमी तेंच हेजे एक उतराचे की आमी एकदां फुडें बाबा सरले म्हणजे फाटीं सरपाचे ना जो CM आसूं जावं PM आसूं हांव केन्नाच सांगता हांव कोणाक भियेना हांव एकटो मनीस रातच्या सकाळीं रातच्या हांवूय हांगासर तुमचे सांगता मानसो आहलेलो हांव एकटो मनीस रातच्या 3 उठोन रातचो मानशेर जाळ लावपी मनीस हांवूय बारीक इतल्यान काम करून त्रास करून वयर सरला आतां लोक म्हाका म्हणटा तूं आतां पयशाकार जालो पूण आमी केन्नाच म्हणूना हांव पयशाकार आनी कोणाकूच जायना आमच्या भुरग्यांक सुद्दां केन्ना सांगूना बाबा हांव फुडें उरला हांव फुडें वयता तुमी फाटीं ना हांव सगळ्यांक घेवन म्हाज्या वांगडा चलता एक बारीकशें एग्जाम्पल आसतलें हांव एक बारीक टुर्नामेंट करता आमचो कुमारजय एक टुर्नामेंट करता थंयसर जर तुमी येवन पळयत भुरगे म्हाजे वांगडा कशें काम करता आनी भुरगे म्हाजे कशें वांगडा रावन सगळें काम करून आमी टुर्नामेंट सक्सेसफूल करता आजून पर्यंत ते सारके टुर्नामेंटाचे अशें गोंयांत नांव गाजता मुली चषक म्हणून आमी आतां जे येता ते फेब्रुवारीन करता तो टुर्नामेंट आमचो फिक्स वर्सां एकदां आसता आमची 6 सिजन जाल्यार आमी तो टुर्नामेंट करता सो हांव तुमकां सांगूंक सोदतां तुमी भिवपाची गरज ना तुमच्या गांवकारान म्हाका फुडें काडला आनी तुमी इतकोच विश्वास धरपाचो की तुमचें कितें तरी बरेंच घडयतलो. तुम्ही पळयतात GNH.